बापाचे पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. स्वर्गीचे बापा हांव तुका आर्गां दिता, दिनवास दिता आनी तुजी वाखाणी करता, कित्याक तुवें तुज्या एकल्याच्या चोडा मोगाच्या पुताक जेजू क्रिस्ताक संवसारांत धाडून जेजूच्या कोश्टा मरणा आनी पुनर्जिवंतपणा वरवीं म्हजीं दुयेंसां पेस्त पिड्या त्रास कोश्ट खोटेपण ओन बावार्थीपण आनी गरीबसाण पयस केली देखून स्वर्गीच्या बापा तुवें म्हाका आयज पासून राखून आनी सांबाळून दवरलो देखून हांव तुका भास दिता की हांव केदींच पातो करचो ना आनीक हांव जेजूचे भाशेन पवित्र रावन जेजूच्या नांवान आनीक पवित्र आत्म्याच्या आदारान सदांच मोरो पासून अजापा मिलाग्र आनीक विजमिता करतलो. आमेन. पवित्र आत्म्या म्हाका कृपा दी, बोड दी, तुजी खबर परगटूंक आनी सगळीं उतरां तुजी उतरां कर ती आयकोन लोकांचें जिवीत बदलून पवित्र जावंक. आमेन. जेजूच्या नांवान बापा हांव हें मागणें कोत्ता तुका, म्हाका कृपा दी, बोड दी, तुजी खबर परगटूंक. आमेन. पवित्र आत्म्या जो लोक व्हिडिओ वा दुसऱ्यांक शेअर करता, व्हायरल करता, तांकां सदां खाल धाडपाक हुस्को दी, उर्बा दी, तशेंच तांची दुयेंसां सगळीं बरीं कर आनीक तांकां पवित्र जावपाक आदार कर, तशेंच तांची सगळीं कामां तूं करून दी. आमेन. आयज जावन आहा 14 तारीख जानेराची 2021. हांव सजमतां देवाचे भाशेन जे परी देवान संवसार घडलो ते परी ज्या लोकांनी व्हिडिओ आयकलो ती पवित्र जाली आनी जेजूचो वावर फुडें वतात म्हणून. आमेन. जॉन 11:45 ताणें जेजून केल्लें तें पळोवन मारयेशी आयिल्ल्या जुदेकारांतल्या जायत्या जाणांनी जेजूचेर बावाट थेवलो. तर आतां बावाट तेणी कित्याक थेवलो? तेणी जेजू गेल्यो खबर मिलाग्र्यो जायत्यो पयल्यो आयकलेल्यो आसतल्यो, पूण हो मेलेल्यांतलो हो मेलोलो मनीस 4 दीस मेलोलो फोंडांतलो भायर काडलो. तर तेका 4 दीस मेलो मनशाक पोत्तून जीत जालो तो चोयन लोकांनी जेजूचेर बावाट थेवलो. बावाट थेवलो म्हळ्यार कितें? आपलें दान मन, आपल्यो करन्यो, आपलें चिंतप सगळें जेजूचे भाशेन करपाचें. तेचेर विस्वास थेवलो म्हळ्यार कितें? तेजे भाशेन आमी जावपाचें. हे फेथ इन मी म्हळ्यार जेजू म्हळ्यार कितें? आपल्याचे भाशेन जावपाचें आनी आपल्याचे भाशेन जातोच मागीर जेजू कितें म्हणटा तुका? युअर फेथ हॅज हिल्ड यू. तूं म्हजे भाशेन जालो तेका लागून तुका म्हजें बरेंपण मेळ्ळें. तर आमी पयलीं जेजूचे भाशेन जावपाचें सारकें गरजेचें, ना जाल्यार आमकां संवसारांत कांय बरेंपण ना. तर आमकां हो न्यू टेस्टामेंट आमच्या हातींत बोडसांत घरांत आहाय कितलेच, पूण आमी तो वाचून ह्या लोकांच्या जुदेकारां भाशेन आमी जेजूचेर बावाट थेवनाय. आमगेलो बावाट कातोलीक बावाट म्हणटा तो ओलको आनी पोलको जाला. सगळे आयकेत आमकां. तुम रेथिरां वसाय आनी खूंय वसाय सगळ्याक लोक म्हणटाय तुमचो बावाट कातोलिकांचो बावाट जाला ओलको आनी पोलको. सारकें आहाय तें. कित्याक तुमगेले ओलक्या आनी पोलक्या बावाटा लागून तुमगेली मागणी देवाक पावनाय ना म्हूण तुमगे दुयेंसां बरी जायनाय. कितलो पयसो तुमचे कडेन आसूं तुमकां तो पयसो मरणांतलो सालवार करपाक शेकना. कित्याक तुमी तो पयसो संवसारी आशेक लोबदोन जेजूचें कार्य सोडून गेल्यात आनीक तो पयसो तुमी एकठायला. तर कितलो तुमगेलो घरां पयसो खुसो वता करोडपती, पूण तुमगेली घरांतलीं जीं कोण मोत्ताय भुरगे दादीचेर मोत्ताय ओ मिडियम ओर 50, 60, 70 देखून मोत्ताय तेंका देखून कोणाक तुमच्यान सालवार करूंक जायना. कित्याक तुमकां जेजूचेर बावाट ना, ओलको आनीक पोलको जाला बावाट. चोय मोन येताय न्ही केदे केदे व्हडले एड घाताय पेपराचेर म्हळ्यार कळटा तुमकां हो कितू पयसो आहा तो. पूण हितू पयसो आसोन देखून हे कंपनी ओनर आनीक थिंग तो बसोला व्हडलो हो मनीस गोंयचो इतुले तेगेले एड येताय, कोण इस्कॉल घाताय, कोण आनी कंपनी घाताय, सगळे एड घाताय. कित्याक तो व्हडलो मनीस त्या कडेन कोट्यांनी पयसो आहा. तर कितलो पयसो देखून आहल्यार त्या कडेन तांकां सालवार करूंक जायना. कित्याक लागून?
ताका जेजूचेर भावाट ना, ती अजापा मिलाग्र्यो कोनाय लोकांक हो बायबल शिकोयनाय. म्हजे भाशेन पवित्र जाय आनी बायबल शिकोवपा लागाय. तेन्ना तुमी गोंयांत अजापा मिलाग्र कोन्न भांगार कोत्तलीं ना तुमी एका तेका बोट दाखोवपा वतलीं. हिंग फॉर्मेलीन गायलें थिंग आनी कितें गायलें हेका लागून कातोलिकां आमकां दुयेंस जालें, आमी चड नुस्तें खाताय आनीक चड भाजीपाल खाताय, सगल्या फॉर्मेलीन येता, तेका लागून आमकां कॅन्सर जाता म्हणटाय आमी. जेजून सांगिलां तूं तर मुगेलो शिस्त जालो जाल्यार ह्यो खुणां तुका तुजे बरोबर आसपाक जायो. तूं वीख देखून पियेल्यार तुका लागचें ना. ही एक तितुली पोदवेची वस्त जेन्ना तूं पवित्र जाता दोणां. तर तुमी एका तेका बोट दाखयताय नाचोंक कळना जाल्यारूय हांग कोणा कडेन. तर हेका लागून तुमी एका तेका बोट दाखयता कित्याक तुमचे भितर कापोस्ताद म्हणटा ती ना. सगळीं आमी कातोलिकां थोंड पडलें. फकत ते पयशांचे आशेक आमी लोबदोन आमी सारकीं फोंडा पडलें. तर हे जुदेव कारांनी जेजूचेर भावाट दवरलो आनीक येसोल्यो कितल्यो मिलाग्रो बायबलाचेर बरयलो आहायत. ल्हान चेडवा बरें केलें, तो तेगेलो मनीस घरा कडेन कामदार आसलोलो, तो सारको दुयेंत आसलो, मरपा धोडीर आसलो, तो बरो जालो. असो कितू मिलाग्रो आमगेल्यो बायबलाचे आहाय. तरी पूण आमचे दोळे उगडनाय, आमच्या दोळ्यांचेर देंवसाराचीं कोरपां येयलीं. एकाच लागून हांव देखून हे संवसाराच्या आशेक लोबदलोलो. पूण आतां 5 म्हयने जायत येयले हांवें सगळें सोडलें आनी पवित्र जालो आनीक हेंचो देवाचें शिकोवण हांव लोकांक दिता सोबे माजार. हें जावपा जाय. हें जेजू येयलें कार्य आनी हेका म्हणटाय भावाट थेवप. पूण ताचे भितरल्या कांय जाणांनी फारीजेवांशी वचून जेजून केल्लें तें तांकां कळयलें. आतां हें बडवा म्हणटाय ते सगळे आहाय जाणाय आमी. तेणी तांकां धाडलो आहाय जेजूक धरपा म्हणून. पूण हिंग देखून तांकां धरपा चान्स पडलो ना. तर हे बडवा वचून आतां हेंक सांगताय पाद्री सांगताय की जेजून अशें केलें, 4 दीस मेलोलो मनशां जीत केलो. म्हणटच मुखेल याजनिकांनी आनीक फारिजेवांनी महाधर्म सभेची बसका आपयली. आतां तुमी जाणाय इतल्यो चोरयो, इतलो ड्रग्स, इतलें प्रॉस्टिट्यूशन, इतलें गॅमलींग चलता. पूण कोण सभा आपयनाय व्हडल्यो आनी कितें बंद कोनाय. इतू वर्स जालीं चलता गोंयांत जाणाय तुमी. पूण हिंगा बरें अजाप कोत्ता त्या मनशा लागून बसका आपयली. अजापा मिलाग्रो तेणें कोणागे चोरलो ना, कोणा जीत मारलो ना, ना म्हणून ड्रग्स सप्लाय केलो ना, कांय केलो ना. पूण तेका धरपा ही चोय बसका आपयली, मिटींग घेयली. हिंग कोबरा मिटींग म्हणटा UK जी सारकी एमर्जन्सी इम्पॉर्टंट पड मिटींग आहा ती घेता हिंग गव्हर्मेंट. सारकें हाती भायर पडी वयता सिट्युएशन केसलें जावं तें घोडी मोळ वादळ येवन व्हडलें स्टॉर्म येवन सारकें गांवांत बुट्टी येता. नाजाल्यार कितें चड केसीस जाताय मर्डर आनी हें तें आनीक कोवीड जालोलें तेन्ना आपयलोली. अशें करून व्हडली धर्म सभेची बसका आपयली. आतां हे गव्हर्मेंटाक काट मारूंक वताय सगळे. कित्याक जेजू सगळें धर्माच्या वयर उलयता. हितून गव्हर्मेंटाक गेलें कांय ना. तर आतां धर्माच्या वडील गव्हर्मेंटाक राजाक कट मान आपल्यागे सीट वयता वा आपल्यागे पोजिशन वयता. लोक तांकां व्होन तेंगेले हितू तेंगेलें हें आहा तें देव तेंपल म्हणटाय तेंगेलें हेंगेलें फारिजेवां गेलें वो ज्युसां गेलें आतां देखून आहाय ती. तो 10% दिता. हेका लागून तेंगेलें सगळें वयतलें सगळें इतलो धुडू येता तो भितर. तेका लागून ते आतां गव्हर्मेंटाक काट मान आपण मिटींग आपयताय धर्माच्या वडिलां गेली. हो मनीस जायत्यो खुणां करून दाखयता आनी आमी कितें करता. हेणी चोयल जाल्यार कोट्ट्या नाक दिन मरपाचें.
हें क्वेशन पडलें हिंचाताय तें हिंचालो परसू तेणी कोट्ट्या नाक बुडोवन मरपा म्हणटाय आमी उदकांत कोटी उदक घेवन तितून नाक बुडोवन मरपाचें हें तांकां लागोतात आनीक ते म्हणटाय जेजू हितू मिलार कोता तुमी कितें कोताय तुमी तें शिको जाय न्ही तो तुमकां तर मिलार जेजू हितू मिलार कोता जाल्यार तुमी शिसांनी जेजू गेल्या म्हणलें जेजू आमकां मागणें करूंक शिकय जेजू हितू मिलार कोत्त्यो चोयन ते अजाप जाले आनी तेंकाय करपाक उमेद येयली आनीक तेणी जेजूक डायरेक्ट न्हिचालो ना जेजू आमकां मिलाग्रो करूंक शिकय म्हणून तेणी जेजू डायरेक्ट न्हिचालो ना पूण ते जाण आसले जेजू दोंगरार वयता लोडू वयता ओगो वयता रोजार कोता एकलो दुसरे सुवातेर वचोन रोजार कोता वो तेंचे बोगले एकलो आपण रोजार कोता रोजरां आसोता तर तांकां कळ्ळें की ह्यो मिलाग्रो अजापां करपाची टॅक्नीक जावन आहा वो सिस्टम जावन आसा रोजार म्हणून तर तेणी सारकें क्वेशन विचारलें जेजू कडेन कित्याक तूं अजापां मिलाग्रो कोतो जाल्यार तूं पवित्र आसपाचो म्हणून रोजरां आसपाचो बायबलाची सोजमणी तुका सारकी मेळपा जाय स्टोरी बुका भाशेन आशिल्ली म्हणून तुका अजापां मिलाग्रो नाजाल्यार रोजार करून तुगे पावना त्या रोजार तर शिसांकूय भरपूर खबर आसलोली तेय जुदेव तेय ज्यूस म्हणटोची तेंगेल्या रोजार पावना आसलोलें ओल्ड टेस्टामेंटान तांकां बरी कोन्नी करूंक पडटाली बरी कोन्न हेजे रगत मार त्या बोकड्या रगत मार हें देवा दी तें देवा दी तेन्नाच देव त्या तेंपार देवान तें शिराप घायलोलो आनी त्या शिरापाचेर संवसार चलतालो म्हण तें करपा पडटालें तो तांकां खबर आसलोली रोजार करून कांय फायद ना आमकां बऱ्यो कोन्नी करून दाखोवपा जायो पूण जेजू रोजार करून सगळें बरें करून दाखयलें अजाप मिलाग्री केल्यो ताका लागून तेणी जेजूक म्हणलें जेजू आमकां रोजार करूंक शिकय आनीक हें कितें म्हणटा हिंगा आनी आमी कितें करता हो मनीस जायत्यो खुणां करून दाखयता हेंच क्वेशन शिसांक येयलें आनी शिसांनी म्हणलें जेजू आमकां रोजार करूंक शिकय आनी हेंगे प्लान चोय हे देंवसरांगे प्लान चोय हो पत्तो हो जेजू जीत मारपा प्लान काटाय ते तांकां शिको नाका बरें बरें करूं तांकां तो 10% पळय लोकांगे पयस येता आनी गोवोरमेंटागे पळय रेशन आनी चाव पाणी सगळें पळय येता आनी तांकां नांव आहा गांवांत तेंगे फामिल्यो तेजेरी पसोन येयल्याय पिळग्यांच्यो पिळग्यो तेंचे तांकां घेवन बसपा जाय तांकां लोकांचें कांय बरें पडलो ना लोकां बरी करपा लोकां आदार करपा गरिबां पावपा कोण काम ना तांकां काम धंदो तेंगे पोत्तून लायन दिवपा देवाच्या रोजरान तांकां शिकोवन तें कांय करपा नाका तांकां लोकांगेलो पयसो आडकाम माडकाम कितें लोक पळय दिताय तें खावपा तेंगे आशेन ते सारके लोबदलो आहाय 48 आमी ताका असोच सोडलो जाल्यार सगळो लोक ताजेर भावाट धरतलो आनी रोमी अधिकारी येतले आनी आमच्या देव मंदिराचो आनीक आमच्या राष्ट्राचो भोसोम करतले हेंचोय हेका लागून तांकां ती अजापां मिलाग्रो कांय नाकासल्योय तांकां आपल्या गेलें पोट बोन फामिली गेलें व्हडले तेंपलां रावताले तांकां रावपा येदोळ घर हें तें सगळें तांकां आसलोलें सिनागॉग म्हणटाय ताका इंग्लिशीन कोंकणीन देव तेंपलो म्हणटाय तर हें सोडपाक तांकां कांय नाका आसलोलें ताका लागून तांकां अजापां मिलाग्रो करपाक तांकां पडोन गेलो ना तेंगे पोट बोन आनीक तेंगे नांव आनीक तेंगे ग्रेस्काय हेंच तांकां पुरो जालोलें आनीक ते कितें म्हणटाय आतां ते सगळे पाद्री बाद्री सगळे बसलो आहाय व्हडले अधिकारी हां व्हडले बारीक बारीक न्ही बारीक लोकां भितर गेले ना तेणी ते आतां तेंगेली सभा मिटींग आपयल्या व्हडले फकत धर्माचे वडील सगळे पाद्री आहाय ते तेंगेल्यो पिळग्यो सगळ्यो पाद्र्योय आनीक तांकां तेणी आपयले आतां आमगेलें हें वचपा आहा हें आमी पळय चलयताले फोकाण तें फोकाण वयता आतां देव मंदिराचो आनीक आमच्या राष्ट्राचो भोसोम करतले पळय आतां पळय लोक पवित्र जाला जेजूचेर भावार्थ ठेवला तो लोक चड जातलो आनीक आमगेले लोक सगळो सोडून वयतलो कित्याक जेजू घेर करूं येयलो ना सिवील वॉर करपा तो येयलो ना
हुंयच्या कोणाक एका दाणापाचे ब्रिटिशा दाणापाचे पुर्तुगेजा दाणापाचे तेसो करून जेजू येयलो ना जेजून सिवील वॉर वा कसली सत्याग्रहा वा कितें म्हणटा तें जेजून केलो ना जेजू एक पवित्र मनीस दुसऱ्या मदें झगडीं घालपाक आनीक दुसऱ्या जिती मारपाक ही कंट्री घेवपाक ती कंट्री घेवपाक जेजू येवना जेजू फकत मनशागेलो ओतमो सोल सांबाळपाक साल्वार करपाक येयला की सगळे मनीस जे परेन देवान मोगान रचून संवसारांत धाडले ते भाशेन बरें मोगाळ जिवीत सारून पवित्र जिवीत सारून बरें जिवीत सगळे वाटांनी रोशीरोशीत जिवीत सारून लांब जिवीत ह्या संवसारांत जिवन स्वर्गार वचपाक वो हेका लागून जेजू येयला जेजू इस्रायल कंट्री घेवपाक वो आनी खंयची कंट्री घेवपाक जेजू येवना पूण हेका चोराक खंय चान्न्याचो दुबाव चोर जेन्ना चोरूंक वयता जेन्ना काळकी रात आसता ज्या दिसाक चोंद्रिमाचो उजवाड ना रातीचो तेदूच चोर चोरूंक वयता पूण तरी पूण ताका स्वता आज घोडी येयत काय घोडी हें दिश्ट पडत काय उजवाड जायत काय आमकां कोण चोयत काय अशें चोरां स्वता ते भाशेन हेका आतां दिसोलें की हे चोड जातलें आनीक आमगेलें भायर पडटलें आनी तशें जावपा तें तेणें तो सगळ्यान मांडून गेलो जाल्यार आज ज्यूस दवरूंक म्हणटा तो संवसारांत आसपा नासलो इस्रायल एक कॅथॉलीक कंट्री आसपाची तांचे मदलो एकलो कायफास नांवाचो त्या वर्साचो पुरोम यादनीक आसलो ताणें तांकां म्हणलें तुमी कांय समजोनात हिंगे मिटींग चलता आयकाय आमच्या आख्या राष्ट्राचो बसोम जावचे परस पोरजे पासत एकलो मेल्यार अदीक फायद्याचें हें तुमी समजोच नात तुमी कितें काम म्हणटात पिसे सगळे पाद्री पडे आहा हे ज्युसां गेले कितें काम म्हणटा तुमी सोजमोळी ना म्हणटा मातशें पूण पिशां कोंता दवरले तेणें तांकां कोणें पोरोब यादनीक इंग्लिशीन आचिता 50 Nor do you understand or reason out that it is expedient and better for your own welfare that one man should die on behalf of the people. 49 achita. But one of them, Caiaphas, who was the high priest that year, declared, you know nothing at all. तो पाद्रींचो सगळ्यांचो वडील हाय प्रिस्ट आतां आमी दवरले जाल्यार पाप साहेब दवरया आमी चल कातोलिकाचो हाय प्रिस्ट पाप साहेब ते भाशेन इस्रायल ज्यूस लोकांचो इस्रायलाक ज्यूस दवरूंक आसलो तो तेंगेलो हाय प्रिस्ट कायफास आतां आमगेलो पाप साहेब आहा तेश कोन्न तो सगळे पाद्री म्हणटा तुमी कांय नेणाय यू नो नथींग इंग्लिशीन आहा आनी दुसऱ्यो हेणी इंग्लीश देखून दुसरे 49 तर गेल्यार तो म्हणटा यू नो नथींग तुमकां कांय खबर ना देवाचे मनीस जायन तो तांकां पिशां काडटा वर तांकां पिश म्हणून सांगता तुमकां कांय खबर ना म्हळ्यार तुमगेली तकली हात होकोत नाल्लाचो बोंडो कुसलोलो अशें म्हणून तांकां सांगोकत तो यू नो नथींग तुमकां कसली ओळख ना तर तुमी आतां चिंतयाय येदो धर्माचो वडील जायन तांकां केसोली बुद्धी दिता चोय आतां देव देव म्हणटाय ते धर्माचो वडील सगळे पाद्री बसून आहाय तेंगेले मिटिंगेक इस्रायलाचे सगळे आनीक तो तांकां केसो बुद्धी दितो आयकाय पाद्री धर्माचो वडील आतां आमगे पाप साहेब उलयता ते भाशेन तो उलयता हें ताणें आपल्याच मनांतलें सांगूंक ना पूण त्या वर्साचो पुरोम यादनीक कसो ताणें अशें बाकीत केलें की जेजू पोरजे पासत मोरचो आसलो
आनीक न्हूय फकत पोरजे पासत पूण देवाच्या आयश पयश शिंपडलेल्या भुरग्यांक जमा करून एक करचे पासत. त्या दिसाक तावन ताका जिवेशी मारूंक तांणी थाराव घेतलो. आतां तो तांकां कितें सांगता, आरे पिशांदो, तुमी जाणाय जेजू सगल्या लोकांक पवित्र करपा लागून येयला. हो तांकां सांगतात. हो तेंगेलो पाप साहेब तेंगेलो दोरया आमी त्या तेंपार. 52. And not for that nation only, but that also he should gather together in one the children of God that were scattered abroad. तर आख्खो संवसार म्हणटा जेजू जिकोन घेतलो, देवाची खबर परगडटलो आनीक तांकां शिकयतलो. देवागेली सिस्टम कितें करून चलता ती आनीक कितें मुलटण सारकें मुलटणें चोय. Nor consider that it is expedient for us that one man should die for the people, then that the whole nation should perish. And not for the nation only, but that also he should gather together in one the children of God that were scattered abroad. 52. आनीक न्हूय फकत पोरजे पासत पूण देवाच्या आयस पयस शिंपडलेल्या भुरग्यांक जमा करून एक करचे पासत. तर आख्खो संवसार पवित्र करूंक ही देवागेली येवजण. आरे पिशांदो, तुमकां कांय खबर ना. सगळे पाद्रींक वा आतां तेंगेलो पाप साहेब सांगता त्या तेंपा वयलो ज्युसां गेलो. तर आतां तो कितें म्हणटा, पाद्री देवागेलो मनीस म्हणटा जेजूक जीत मारया आनी काबार करया. एक मनशा लागून आमगेलें पडें सॅटींग आहा, ज्युसांगे पाद्रिंगेलें पडें सॅटींग आहा, तें सगळें हालतलें. ताका लागून आमी एक मनशा मारया काबार करया. धर्माचो वडील सांगता मारे जीत मारे म्हूण. एसो धर्म तो तेंगेलो. हें काबार करपा लागून ही हुकुमशाही देवाच्या नांवान काबार करपा लागून जेजू येयलो. आनी ताका बेस बरी खबर आसलोली. हो तो कायफास म्हणटाय तो. ताका बेस बरी खबर आसलोली की जेजू देवाचो पूत आनीक तो लोकांक सगळ्यांक साल्वार करूंक येयला. शिंपडलेल्या भुरग्यांक जमा करून एक करचे पासत. हिंगा आहा दॅट द होल नेशन पॅरीश नॉट. सगळे इफेरनांत वचना जावपाक सगळ्यांक साल्वार करपाक लागून जेजू येयलो. आनीक हें तुमी कितें चोयताय, ताका मान काबा करया ना जाल्यार तो आमगे सेटाप हालयतलो. हेसो व्हडलो आतां धर्माचो वडील उलयता चिंत्याय तुमी. दुसऱ्यान जीत मारप म्हळ्यार धर्म न्ही, तें देंवसराचें काम. तर हेसोलो धर्म संवसारांत आजून पासून आहा आनीक आहाय जायते. 53. त्या दिसाक तावन जेजूक जिवेशी मारूंक तांणी थाराव घेतलो. पाद्री न्ही, गव्हर्मेंटान न्ही. हितून हेरोडागे चेडो कोण चलयता पळय तेणें कांय म्हणलो ना तें. हे पाद्री एकठांय जायन आतां जेजू जीत मारूंक वताय. चोया आतां पाद्री व्हडले केद्दे हें तें चोयाय तुमी. पातकी आनीक किरमीदोर जाले सगळे पाद्री. सगळ्यांनी थाराव घेतलो म्हणून कितें सगळ्यांचेर तें पातोक येयलें. 54. देखून जेजू जुदेयकारां मोदें उक्तेपणी भोंवना जालो पूण थंयसरलो भायर सरून वरोण्या लागीं आसलोल्या प्रांतांत इफ्राईम नांवाच्या नगरांत गेलो आनीक थंय आपल्या शिसां बरोबर रावलो. 55. जिदेवाचें पास्क लागीं पावलोलें. पास्का आदीं आपली कुडी करून जायतो लोक गांवां तावन जेरुसलेमाक चडून गेल्लो. 55. And the Jews' Passover was near at hand, and many went out of the country up to Jerusalem before the Passover to purify themselves. ह्या त्या उतरां लागून गेले ते आपली खुद्दी करूंक
म्हणटा ते प्युरिफाय उतर कोणाक कळलो ना वो आजून कळना रोखडे इंग्लिशेर रिफर करे इंग्लिशेन जायती वर्जन आहाय BibleHub.com मारे वेर्स 55 माल जाल्यार कितली वर्जन येतली जॉन 11:55 मारे आनीक BibleHub.com आहा त्या लिंकाचेर क्लिक करे तुमकां जायती वर्जन येतली आनी कित्याक तर अशें उतरां मिनींग कोणा थिंगा चोय वाचून हांवें तेंच केलां आतां म्हाका खबर नासलो तें कितें तें जुदेवांचें पास्क लागीं पावलोलें पास्का आदीं आपली कुद्दी करूंक म्हळ्यार कितें प्युरिफाय देमसेल्फ नितळ जावपाक पातकांचें फारीकपण दिवपाक वो बोगसोणें मागूंक जायतो लोक गांवांनी तावन जेरुजाल्याक चडून गेलो ती जेजूक सोदतालीं आनीक देव मंदिरांत एकामेकाक म्हणटालीं तुमकां कितें दिसता जेजू उत्सवाक येतलो की ना जेजूक धरचे खातीर तो खंय आसा ती कोणाक खबर आसत जाल्यार आपणाक तें कळोवचें म्हूण मुखेल याजनिकांनी आनीक फारिजेवांनी हुकूम घालो आतां तेगेली बसका मिटींग एमर्जन्सी मिटींग सारकी रेड अलर्ट मिटींग तेगेली काबा जायन तेणी आतां हो कायदो पास केलो की जेजूक पळय कोण सांगता तेका इनाम आसतलो आनीक जेजूक केशे भाशेन धरून हाडपाक जावो वो सगल्यांनी तो कायफास म्हणटा तो तेणें हुकूम गायलो सगळे पाद्रींक आनी सगळे पाद्रींनी ही खबर आख्ख्या तेंगेल्या इस्रायलाक भायर गायली की जेजू केशे भाशेन दवरपाचो तेणें बडवा सोडले हे सोडले ते सोडले प्रायवेट धोर्माचेर हे गोवोरमेंटा कांय ना गोवोरमेंटाको तेणें फकत मागीर जेजूगेलो होंड राखोवंक म्हाजी गोवोरमेंटाको तेणें मदत घेयली तर हें सगळें पाड संवसारांत चलतालें ही हुकुमशाही हे किरमीदोर देवागेले मुणयारी म्हणून आपल्यागेलें धर्म चलयताले आपल्यागे पोट भोगताले फामिली पोसताले हे किरमीदोर हे दोशेचेर पावलोलो संवसार ते तेंपार देवागेले नांवान आमी देवाची रचना आमी देवान मागलोले मनीस ज्यूस अशें म्हणटाले ते हें करूं जिती मारपा दुसऱ्या ह्या देवागे मनीस म्हणटाय तें आपूण देवागे नांवान सगळें वायट कोताय सगळ्यांक धांबून दवन कांय करपा जायना लोकांक तर आमी हिंगा बंद करया थँक्यू होली स्पिरीट आमेन आतां रोजार करया बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवे आमेन जेजूच्या नांवान बापा हांवें मागणें कोत्ता तुका मारियो आनीक ताचे फॅमिलीक फ्रांस्किना फेरो आनीक तिचे फॅमिलीक जॅकलीन आनीक ताचे फॅमिलीक थिओदोमिरा रोशा आनीक तिचे फॅमिलीक कोलेत आनीक ताचे फॅमिलीक जॉन्सी आनीक ताचे फॅमिलीक सुकोर आनीक ताचे फॅमिलीक जेसी आनीक ताचे फॅमिलीक हेनरी आनीक ताचे फॅमिलीक पियादाद वाज आनीक तिचे फॅमिलीक मोर्यान आनीक तिचे फॅमिलीक जिपोट आनीक ताचे फॅमिलीक जोकी आनीक ताचे फॅमिलीक क्रिस आनीक ताचे फॅमिलीक तशेंच यूट्यूब लायव्ह आसा ताका आनीक ताजे फॅमिलीक सगळ्यांक तूं बरे भाशेन राखून सांबाळून दवर तुजे आंज बडवे धाडून तांकां आकांतांतली वाठाय निवार तशेंच एक्सिडेंट मरनासलें तांकां साल्वार कर तशेंच तांचें दुयेंसां अल्सराचें दुयेंस भिंडाचें दुयेंस थोडी जोर किडनी फेलियर पॅनक्रिया फेलियर किडनी फेलियर डायबेटीक कोलेस्ट्रॉल हाय ब्लड प्रेशर तकलेन सुटल्याय ती आवट जालें ती तकलेन मेंटल जालें ती उगडा सुना ती ही सगळीं दुयेंसां तांची तूं बरी कर आनीक तांकां दाखोवन दी तूं पदवेदार देव हें पळोवन ती तुजेर भावाट दवरून पवित्र जावन जेजूचो वावर फुडें व्हरोंक ती पावूंक तशेंच सगळ्यांक तांचें काम राखून आनीक सांबाळून दवर तांचो पोस्ट वाडय प्रमोशन वाडय नवीं काम सोदतात तांकां बऱ्या पगाराचें व्हडले कंपनींत काम दी तशेंच जे बेकार आसात कोविडाक लागून तांकां पोत्तून तूं बरें दोबराद पगार तांचे वाडोवन तांकां पोस्ट वाडोवन तांकां पोत्तून कामाक लाय
आनीक हें अजाप ही मिलाग्र पळोवन त्या पवित्र जावन जेजूचो वावर फुडें व्हरोंक ते पावूंक तांकां तुवें हो एक आदार कर, संदी तांकां एक दी. तशेंच सगळीं चिंतनां तांची शांती पावय आनीक तांची सगळीं दुयेंसां बरीं कर आनीक तांचेर वावर धंद्याचेर तुजो आशिर्वाद घाल. तुजी काकूट सदां काल तांचेर दवर. ही सगळीं मागणी हांव तुका करतां सर्गीच्या बापा, तुज्या एकल्याच चोडा मोगाच्या पुता जेजू क्रिस्ताच्या नांवान. आमेन.